आयचे पयले वाचप आमी देवाक मानतात तसली जाल्यार आनी आमच्या जिवितांत देव हुड्डून वावुरतलो जाल्यार आमी असले जिवीत जिवंक जाय ते आमकां सांगता. आपणाचीच देख देव आमकां दिता. ओमीद पिडापीड भोगतल्यांक न्हीद आनी शांती दिल्ल्या शिवाय तो रावना. ह्याच खातीर आमी ताचेर भावार्थ दवरता आनी ताका आमचो देव म्हूण मानून घेता जाल्यार आमची वागणूक तसलीच जावंक फावो. देवाची भक्ती म्हणल्यार देवाची सेवा आनी देवाची सेवा म्हणल्यार मनशाची भोव करून गरजेवंताची सेवा. आमचे बरे वागणुकेंतल्यान आनी जिवितांतल्यान आमी दोन परगटणार जावंक गरज. शुभ वर्तमानांत देवाक नांदीक आनी खालत्या काळजाची मनशां मानतात म्हूण जेजू आमकां फारिझेर आनी दोन वसूलदार हे वेपारींतल्यान संदेश दिता. फारिझेर म्हणल्यार जुदेवाचो धर्मीक वडील आनी धर्मीक कायद्यांचो राखणदार. लोकांक दिसता ते परी तो धर्मीक कायदे पाळटालो पूण ताचें जिवीत थंडपणान भरलेलें आसलें. लोकांक तो त्रास करतालो. आपणाच्यो करण्यो आनी जिवीत देवाक मानता म्हूण दाखोवंक गर्वान भरून दुसऱ्यांची टिका तो करतालो. एक दोन वसूलदार रोमी सोमराजाचो सेवक जावन आसलो. सोमराजाच्या नांवान तो दोन घेतालो पूण त्याच बरोबर आपलोय फायदो काडटालो. हाका लागून जुदेव लोक ताका पातकी आनी फौजेचो दुस्मान म्हूण पळयताली. पूण जेजू तांचो मोग करतालो आनी तांच्या सांगाता जेवपाक खातालो आनी एकल्याक आपलो आपोसल लेगीत ताणें केलेलो. आमी सोंगानूच पातकी पूण जेजू वरवीं आमकां सोडवून फावो जाल्या. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सगळ्या मूळ पातकांचे आनी खासगी पातकांचे बोगसणे फावो जाला. आमी असोच म्हूण जाणो जावन जेजू आमकां आनीक एक संस्कार दिलेलो आसा, संदान संस्कार. पूण आमी त्या दोन वसूलदारा भाशेन देवाक मानता तसली जावन आपल्या घरा परतली जाल्यार आमी कांय पावलां आमच्या जिवितांत मारूंक गरजेचें. सगळीं आमी पातकी पूण भाग्यवंतपणाचे वाटेर आमी आसा. जेन्ना एक भावार्थी भाग्यवंतपणाचो रस्तो धरूंक सोदता तेन्ना ल्हानविकायेन आनी खालतीकायेन आपूण पातकी म्हूण मानून घेता. धर्मीक कार्यावळ म्हणून भाग घेवन आमच्या पातकांचे बोगसणे आमकां मेळटले म्हूण आमी समजता. जावं ते रितेर देवासां आदी तुब्या विरेत असल्यो धर्मीक कार्यावळी आमी ल्हानवीक खालती जावन आनी आमच्या पातकांची वळख घेवंक आमकां आदाराच्यो जातात. आमचो देव मोगाळ दयाळ काकलुचार. चूक पातक करतल्यांक तो नाकारिना वो पयसांगना पूण आपल्या जिविताची नोसोनी करून तांकां सोयेक आनी संदी दिता. दुसऱ्या धर्माचो मनीस क्रिस्ती धर्मान भितर सरपाची तयारी फावो ते परी केल्या उपरांत आपल्या जिविताचे नोसोनीची खुणा कशी सुरवातेच 3 संस्कार घेता जांचे वरवीं सगळ्या पातकांचे बोगसणे फावो जाता. देवाचें भुरगें जाता, जेजूचो भाव भयण जाता आनी पवित्र आत्म्याचे सुतेन भावा भयणीच्या समुदायाचो वांगडी जाता. नव्या जिविताक वेळ मागता, ताका देव वेळ मागता आनी आपले कृपेन ताका भोगता. ह्याच खातीर तो न्हय फकत उतरांनी वो धर्मीक रितींनी जेजूक परगट्टा आनी मान दिता पूण आपल्या साद्या चालत्या जिवितांत तो दुसरो जेजू म्हणजे आल्तेर क्रिस्तूस जाता. नवें जिवीत आपणायलेलो मनीस गवायकी दिना पूण गवाय जाता. तर आयज देवान दिल्ली सगळी देणी घेवन आपस्वार्थी जावचे बदलेक देवाची देणी दुसऱ्या सगळे वांटून उदार दयाळ जावन बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया.